आज गोंयांत सगळे राजकीय पक्ष जे आसात तांणी जी फोडाफोडी घोडेबाजार हाजो नंगा नाच मांडला पळय आनी जाच्या खातीर पोटनिवडणुका बाय इलेक्शन्स ही जनतेच्या पयशांचो अपव्यय करून आमचेर लादलीं गेल्या। आज 2 आमदार भायर सरले मोगोवचे अशी बातमी जी आयली राती, तर ताज्या वयल्यान आतां पोटनिवडणुकीचें शिंवर जातलो आतां। म्हणजे कोणूय मनीस खंयच्याय पक्षाच्या चिन्हाचेर निवडून येता, मतदार त्या चिन्हा खातीर पक्षा खातीर ताका निवडून दितात आनी ताणें सरळ सरळ गद्दारी करप आनी विश्वासघात करप सांगता आसतना मतदारसंघाच्या आनी मतदारांच्या कल्याणा खातीर अशें सांगतात आनी स्वताची पोळी भाजून घेवन पक्षांतरां करतात। हो अनैतिकतेचो कळस गोंयच्या राजकारणांत गाठलेलो आसा। सत्ताधारी भाजपा केंद्रीय भारतीय जनता पार्टीची जी सत्ता आसा ताज्या आड रावन हे सगळे धंदे जे आसा राजकारणांतले सौदेबाजीचे हे चालू दवरल्या तांणी आनी अत्यंत अनैतीक मार्गान सत्तेचेर आयिल्लें हें सरकार गोंयचें जें आसा भाजपाचें तें टिकोवन दवरपा खातीर ते निर्लज्जपणाच्या खंयच्याय टोकाचेर वतले हें आतां जनतेक क्लियर जालां। सत्तेचो गैरवापर सगळे कडेन चल्लेलो आसा। तो तिकीट मेळना म्हणून सोडटा पक्ष आनी दुसऱ्या पक्षान वता, ताजें स्वागत केलें वता आनी ह्या ना त्या कारणान गद्दार जे आसा जो विचावर पॉलिटिकल पार्टी त्या गद्दारांक आतां बरे दीस येतात काय कितें अशें राजकारण आसा। पण जनता ह्या विश्वासघातक्यांक गद्दारांक येता त्या पोटनिवडणुकीन घरा धाडटले हातूंत म्हाका यत्किंचीतय शंका ना। आनी त्या मुळे हें राजकारण असलें बजबजपुरी जी आसा ही केन्ना तरी सोंपोवपाक जाय आनी त्या दृश्टीन गोवा सुरक्षा मंचान सगळी सिद्धता पक्ष बांदणी ही सुरू दवरलेली आसा। मोठ्या जोरान ताका प्रतिसाद डिसिल्युजन्ड म्हणजे जे जांचो हें जाला भ्रमनिरास जाला आतां कार्यकर्त्यांचो हो जाल्लो आसा मोठ्या प्रमाणाचेर पयले फावट आमकां पळोवपाक मेळटा गोंयांत।